Follow Goa News Hub on Instagram, Facebook, and Twitter. नमस्कार, येवकार तुमकां. आज आमी स्कायपाचेर खास करून मुलाखत घेवपा खातीर आपयल्ले आसा रेव्होल्युशनरी गोवनचे मुखेली मनोज परब हांकां. आणि तशें खास आसा कारण काल जी आमी मुलाखत केली अलेक्स रेजिनाल्ड कुर्तोरीचे आमदार, तांणी आपल्या मुलाखतीन कांय आरोप केल्ले आसा रेव्होल्युशनरी गोवनाचेर. सो आमी आज ठरयले मनोज परब हांचे कडल्यान आयकुपाचें म्हणून. देव बरें करूं मनोज बाब, तुवें वेळ दिलो म्हणून. एक आनी महत्वाचो आरोप जो सध्या टेररिस्ट ऑर्गनायझेशन म्हटल्यार विदाउट नेमिंग, व्हॉट इज युअर इमिडिएट रिएक्शन? इमिजिएट रिएक्शन हेच आहा की रेजिनाल्डान वचोन पुलीस कंप्लेंट करपाची की एक टेररिस्ट ऑर्गनायझेशन गोंयान एक्झिस्ट करता खंयचे तरी, जे ते नांव तेणी सांगूंक ना, तेजी पुलीस कंप्लेंट तेणी करपाचे. आनी हो एक सिरियस विशय आसा की एक MLA म्हणटा की गोंयान एक टेररिस्ट ऑर्गनायझेशन आसा जे तेच्या अगेन्स्ट उलयता, जाल्यार आमकांय आमच्या आमदाराची सेफ्टी जाय. कितें जालो तरी तो आमचो आमदार आसा. सो खंयचेय टेररिस्ट ऑर्गनायझेशन गोंयान येवन तेणी आमच्या आमदाराक धमकोवपाचें न्हू, आमच्या आमदाराक मातसो भंय घालचो न्हू, आनी रेजिनाल्डान कंप्लेंट करची पुलिशेन जाता तितले बेगीन. आनी हे तो करतलो तेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन्सूय तेच्या वांगडा रावतली, कित्याक खंयचेय टेररिस्ट ऑर्गनायझेशनाक आमी आमच्या गोंयान अशी दादागिरी करपाक दिवचे ना. इनडायरेक्टली तो हिंट करता तुमचे कडेन. तो म्हणटा की आपल्याक फाटली 5 वर्सां सतायलो म्हणटा, आपल्याक त्रास केलो. आपूण ओगी रावलो तेन्ना, पूण आतां आपूण ओगी रावचो ना. हाऊ डू यू रिएक्ट टू दॅट अगेन? इनडायरेक्टली तो आतां आमकां म्हणटा जाल्यार खंयचें टेररिस्ट ऑर्गनायझेशन आमी तर न्हू, पूण जर तो आमकां म्हणटा जाल्यार हांव तेच्या कडेन तें मागता की तेणी कंप्लेंट करची, आमचें नांव घालचें, नाजाल्यार विदाउट नेम सुद्दां कंप्लेंट केल्यार जाता. आनी सेकंडली 5 वर्सां आमी तेका त्रास केलो, तो कोण आमचो लागून गेल्लो ना. पयलीं म्हटल्यार आमी सगळे MLAंच्या अगेन्स्ट जे MLA जे आमदार आसले, मिनिस्टर आसले, जे गोंयकारांच्या अगेन्स्ट काम करताले, वोट डिवायड करून BJPक परते ते निवडून हाडपाक सोदताले, नाजाल्यार मायग्रंटांच्या वोट बँक पॉलिटिक्स करताले, तेंकां राखून दवरताले, जाल्यार तेंच्या अगेन्स्ट आमी उलयताले. जे इलिगलिटीज करताले तेंच्या अगेन्स्ट उलयताले, आनी तेतून हो एक आसलो, रेजिनाल्डूय एक आसलो. आमी पळयला हाजे फाटल्यान थोडे व्हिडियोज जातूंत तुमी रेजिनाल्डाक प्रेज केला की तो एकटोच असो आमदार आसा जाणे पोगो बिल असेंब्लीन घातलें, तो आमचे बरोबर रावलो. सो इट वॉज ऑल लुकिंग लायक तुमी आनी रेजिनाल्ड मातशे लागीं आसा किंवा तुमकां रेजिनाल्डा बद्दल आदर आसा असो. तेणी आयज कालच्या इंटरव्यून तेणी एक्चुअली तेजो रंग दाखयलो. तेणी क्लियर कट सांगलें की आय वॉज प्लेइंग टू द गॅलरीज म्हणून. म्हणजे जे तेणी पोगो बिल डिस्कस करपाक घातलेले, जे रेझोल्युशन तेणी घातलेले, बिल घालूंकूच ना, तेणी रेझोल्युशन्स घातलेले, आनी जे ते उलयल्लो तेका तेच्या 5 एडवोकेटान अनकॉन्स्टिट्युशनल म्हणून सांगले आसतना तेणी ते रेझोल्युशन म्हणून घातले, नाजाल्यार स्पिकरा कडेन दिल्ले फक्त चॅक करपाक, आनी ही वॉज प्लेइंग टू द गॅलरीज म्हणून. हेच्या वयल्यान आमकां कळ्ळें की तो गोंयकारां खातीर ना. हे आमकां मागीर जेन्ना आमी कारगील वोट बँक पळयता तेन्नाय आमकां कळलें की हो गोंयकारांक लागून ना. पूण जो तो दाखयतालो तेणी काल प्रूव केलें की इतलीं वर्सां तो असेंब्लीन रावन फक्त ही वॉज प्लेइंग टू द गॅलरीज. कित्याक जेन्ना तुवें तेका पोलाचो सुद्दां प्रश्न विचारलो तेन्ना तेणी म्हटलें की थंय जे ड्रामेटिक्स जे जाता ते ड्रामेटिक्सान आपूण ना म्हणून, तो ड्रामा करता तितून आपूण ना. म्हणजे इतलीं वर्सां हो असेंब्लीन ड्रामा करतालो आनी ही वॉज प्लेइंग टू द गॅलरी आनी लोकांक पिशान काडटालो म्हणून. हे आयज काल एक्चुअली प्रूव जाल्लें आसा आनी तेच्या तोंडान तेणी सांगलेलें. दुसरी गजाल म्हणजे पोगो बिला विशीं अनकॉन्स्टिट्युशनल म्हणून जाल्लें आसा. सो डू यू लायक भितर एक प्रश्न प्रत्येक जाण विचारता, कॉन्स्टिट्युशनल अनकॉन्स्टिट्युशन, की कार्लोस आसा पळय, कार्लोस फेरेरा जे अडोणीचे आमदार आसा, ते आमदार म्हणून असेंब्लीन तुमच्या बरोबर उबे रावना, पूण असेंब्ली भायर ते म्हणटा हे बिल कॉन्स्टिट्युशनल म्हणून. हाजेर कितें रिएक्शन? जेन्ना बिल टेबल जातले तशें आमी म्हणटा सदांच, आनी आमी हेच्याय पयलीं प्रेस कॉन्फरन्सान सांगलेलें की जेन्ना बिल टेबल जातले तेन्ना कार्लोस सर आमच्या वांगडा आसतलो ना की हे सगळ्यांक कळटलें. सो तें हांव आतां डिस्क्लोज करपाक शकना. बट आमी जाणा की कार्लोस सराचें आनी आमचें पर्सनल रिलेशन कशें आसा तें. गोंयच्या इश्यूंक लागून जावं नाल्यार ते पोगो बिलाक लागून जावं, कितें कितले क्लोजनेस आसा नाल्यार कितले आमी डिस्कस करता तें आमी जाणा. तें आमकां कोणाक सांगपाची अशी गरज ना, लोकांक प्रूव करपाची गरज ना. ते असेंब्लीन कार्लोस सर 100% प्रूव करतलो. ना, पूण असेंब्लीन उबो रावतलो अशें म्हणटा, जाल्यार पयर तांणी कांयच उतरूय काडूना तुमच्या ना, सपोर्टाक पयर जेन्ना पयर असेंब्लीन.
पयर जे बिल जाल्ले ते बिल टेबल जावंक नासले, ते इनफॉर्मल डिस्कशन चलताले थंयसर फक्त ते इनफॉर्मली ते बिल काडून भायर मारपाचें नाटक थंयसर चलतालें आनी कांय चलोंक ना. तेंकां ते बिल टेबल करपाचें नासलें, ते बिलाचेर डिस्कशन करपाचें नासलें, ते बिल काडून भायर मारपाचें. कित्याक आतां पंचायत इलेक्शन आसा, सो पंचायत इलेक्शनाक लोकांक दाखोवपाचें तेंकां आसलें की हे पोगो बिल बीन कांय ना, हे अनकॉन्स्टिट्युशनल आसा आनी आमी रिजेक्ट केल्ले म्हणून. ते रिजेक्ट बिजेक्ट कांय करूंक ना. जेन्ना आमी रिप्लाय मागलो भितर खंयसरूच बिल रिजेक्ट जाला म्हणून बरयल्लें ना. तेजेरूय आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतले जेन्ना आमकां बाकीचे थोडे डॉक्युमेंट्स उरला ते मेळ्ळ्या उपरांत. पूण जेन्ना फॉर्मल डिस्कशन जातलें तेन्ना डिफरंट लेवलाचेर डिस्कशन जातलें आनी तेन्नाय आमकां खबर आसा की भरपूरशे आमदार आसा जेंचेर आयज गोंयकारांचो प्रेशर आसा, जे आयज लोकांच्या प्रेशरान म्हाका दिसता पोगोक सपोर्टूय करीत. कितले आमदार सपोर्ट करतले अशें दिसता फाल्यां जर टेबल जालें जाल्यार? बीजेपीचे तर करचेच ना, कित्याक ते तर करपाक शकत ना, कित्याक तेंच्या हायकमांडा वयल्यान कितें येता. पूण गोंयान जे काँग्रेस आसतले नाजाल्यार गोवा फॉरवर्डाचो आमदार आसा आनी आप आसा, जर तेंकां दिसता लोकांचो प्रेशर ऑलरेडी आसा तेंचेर, मायग्रंटांचे वोट बँक तेंची एक्सपोज जायत आसा आनी ते जर आनी एक्सपोज जाल्यार आनी प्रॉब्लम जातलो. सो म्हाका दिसता एटलीस्ट 4-5 जाणांनी तरी सपोर्ट करपाक जाय. म्हणजे ते एक्सपोज जावं जायना म्हणून सपोर्ट करतले काय तांकां बिल आवडटा येस, म्हणून एक्सपोज सपोर्ट करतले? जावंक जायना म्हणून सपोर्ट करतले, कित्याक सगळ्यांच्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीन मायग्रंटांची वोट बँक जी आसा ती 40-50% पावल्ली ना, थोड्यांची 10-20% आसा. सो तेंकां फायनली गोंयकारांचीच मतां जाय. सो ती गोंयकारांची मतां हर्ट जावपाक जायना म्हणून तेंकां गोंयकार वांगडा रावपाक जाय. जर ते रावंक ना, इतलें जावन सुद्दां जर ते रावना, जाल्यार ते डायरेक्ट सर्टिफायड एंटी गोवन म्हणून जातले आनी फुडल्या इलेक्शनाक तेंकां जिखपाचे चान्सीस म्हणटा पळय ते 100% कमी जातले. म्हणजे ते 4-5 जाण आमदारांक घेवन पोगो बिल कसो पास करतलो मागीर तूं? पोगो बिल पास जावपाचें कशें आसा, फाल्यां सरकार जेन्ना म्हणटा, जेन्ना बीजेपीचे लोक आसा, जे आमी म्हणटा की ते करचे ना. आमच्या सायडीनसून आमी आयज प्रूव्ह करपाक सोदता की ही जी बीजेपी सरकार आसा, हो जो गव्हर्नमेंट आसा, हो एंटी गोवन आसा. आमकां 100% गॅरंटी आसा की हे पोगो बिल पास जावपाक कशेंच दिवपाचे ना. पूण लोकांक कळपाक जाय ते अनकॉन्स्टिट्युशनल बिल न्हू. कॉन्स्टिट्युशनल बिल हे कशे भायर मारता. आतां तेंच्यांनी मारला म्हणून आमकां डिस्कशन जाल्लें जाय, कित्याक डिस्कशन जिखतले आमी इतली आमकां गॅरंटी आसा. ते वोटिंगेचेर भायर मारीत बिल, पूण कॉन्स्टिट्युशनल वायज लिगॅलिटीचेर ते बिल भायर मारपाक शकना आनी हें आमकां प्रूव्ह करपाक जाय. आनी आमकां लोकांक इतलेंय सांगपाक जाय की हें जर बिल पास करतले, हें जर बिल भितर पडटलें आनी जर ते लिगॅलिटीन जर पास जातले जाल्यार रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे भुरगे भितर जाय, आमदार भितर जाय. म्हणजे 2027 म्हणसर पोगो बिल पास जावचें ना असो मनोज परब म्हणटा. ना, पोगो बिल 100% पास हे बीजेपी करचेच ना आनी जर तेंच्यांनी केलें जाल्यार ते एक आश्चर्य आसतलें, ते एक वंडरूच आसतलें. कित्याक तेंची वोट बँक जी आसा, ह्या फावट बीजेपीन पळयल्लें आसा की जी वोट बँक तेंची जाल्या ती वोट बँक सगळी मायग्रंटांची आसा, भुमिपुत्राची आसा. हे बीजेपीन प्रूव्ह केला लास्ट इलेक्शनाक की भुमिपुत्र बिल 30 वर्साच्याक तो गोंयकार म्हणून डिफायन करता, भुमिपुत्र म्हणून डिफायन करता. पूण 60 वर्साच्या गोंयकाराक तो डिफायन करपाक सोदिना. तेन्ना तो कॉन्स्टिट्युशनाचे गजाली सांगता, लिगॅलिटीचे गजाली सांगता, सेक्शन 17, 18, 19चे गजाली सांगता. पूण भुमिपुत्र बिलाच्या टायमार तेंकां कांयच लागलें ना. सो हें एकदां प्रूव्ह जालां. पूण आमकां ते परते असेंब्लीन आनी सामकें सर्टिफायड प्रूव्ह करपाक जाय की हे जे एंटी गोवन आमदार आयज असेंब्लीन आसा ते खरेच एंटी गोवन हे ह्या पोगो बिलाचेर प्रूव्ह जातले. ओके. आनी परत एकदा 2-3 गजाली टच करपाच्यो उरल्यो. रेजिनाल्ड तो म्हणटा आपणा हातीन कांकणां घालूना. तुम्ही जे तरेन धमकी दिता, जे तरेन आमदार तुमी म्हळ्यार एक्झॅक्टली तुमचें नांव घेवना, बट इट इज नोन एव्हरीवन की तुमचो आमदार आमी दाखयता तुका म्हणटा. सो हें कितें युद्ध टायप सुरू जाल्ल्या भशेन दिसता. युद्ध टायप म्हटल्यार पयलीं म्हटल्यार हे जे तेणी स्टेटमेंट केला की हातीन कांकणां घालूंक ना म्हटल्यार हेच पयलीं तेका लज दिसपाक जाय. जे बायलां तेका वोट मारता, जी वुमन वोटर्स आसा तेका वोट मारता, जी आमच्या गोंयची जी बायल आसा नाजाल्यार खंयचीय बायल आसा, त्या बायलाक हातीन कांकणां म्हणजे तो म्हणटा की ती बायल वीक आहा. आयज जेन्ना हो प्रेसिडेंटाचे वोट करपाक गेल्लो तेन्ना कोणाक वोट मारलेले तेणी? दादलेक मारलेले काय बायलेक मारलेले? हातीन कांकणां आसलेल्या बायलेकूच तेणी वोट मारला आनी हातान कांकणां आसलेली बायलूच आयज प्रेसिडेंट जाल्ली आसा इंडियेची. हे तेणी लक्षांत दवरपाक जाय. त्या कांकणांचो आनी त्या बायलेचो डिसरिस्पेक्ट तेणी करचो न्हू. हो तेणी केल्लो आसा. बीइंग एन एमएलए तो म्हणटा आपूण 4 फावट निवडून येयल्लो. ह्या 4 फावट निवडून येवन तेणी फक्त बायलांचो डिसरिस्पेक्ट करपाक काल तेणी स्टेटमेंट मारला की बायलां वीक आसा आनी दादले स्ट्रॉंग आसा आनी सगळ्या बायलांनी हेचो निशेध करपाक जाय. सगळ्या बायलांक तेच्या वोटरांक कळपाक जाय. आतां पंचायतीक इलेक्शन आसतलें तेन्नाय वोटरांक कळपाक जाय, बायलां वोटरांक कळपाक जाय की तुमकां हो रेजिनाल्ड कितें समजता. आपूण सुपर पॉवर समजता आनी बायलांक तो कांकणां घालून वीक समजता आनी हें आमी टोटली कंडेम करता की हें जें स्टेटमेंट केलां तेणी रेजिनाल्डान फाटीं घेवपाक जाय. तेणी फाटीं घेवपाक जाय म्हणजे घेवपाक जाय. नाजाल्यार प्रत्येक बायल जी आसा
जी एम्पावर्ड आसा नाजाल्यार हाऊसवायफ आसूं नाजाल्यार कितें आसूं त्या बायलेचो इन्सल्ट तेणी केलाय सिद्धा. दुसरें म्हळ्यार तुमच्या आनी हाच्या मदीं सध्या हे झगडी सुरू जातली रेजिनाल्ड आनी तुमच्या मदीं सध्या शीतयुद्ध चल्लां, नांव घेनासतना चल्लां. सो वाडटलीशी दिसता. वाडटलेच 100% वाडटले. जो असेंब्लीन रावन आमकां धमकी दिता, आमच्या आमदाराक रागान उलोवन थंयसर फडफडटा तो धमकी आमी रेजिनाल्डाक तोंडार सांगता तुज्या कडेन गट्स आसा जाल्यार आमच्या कडेन आमचें नांव घे. आमी तोंडार सांगता, आमी भियाना. आमी 4 फावटी निवडून येवपाची गरज ना. आमकां 1 फावट निवडून येयला तेच आमकां खूब जाला. तेचेरूच हे हालता. जो फुडें कितें जातलें तें खबर ना. पूण ह्या रेजिनाल्डाक ह्या माध्यमांच्यान सांगपाक सोदता, गट्स आसा जाल्यार नांव घे रेव्होल्युशनरी गोवन्साचें. मागीर फुडें कितें करपाक जाय तें आमी करता. तूं असेंब्लीन रावन तुवें सांगलां मरे की आतां आमी वोगी रावचे ना म्हणून आमी चॅलेंज एक्सेप्ट केल्ली आसा ह्या रेजिनाल्डाची, ह्या 4 फावट जाल्ल्या एमएलएची आनी ती जी चॅलेंज आसा ती आमी आतां तेका चॅलेंज करता. नांव घे तेणी एक्सेप्ट करून दाखोवपाची. ना जाल्यार तेणी माउथ तेजे शट करून जो तो म्हणटा असेंब्लीन आय डोंट टॉक शीट म्हणून, पूण ही टॉक शीट हें आमी सांगता. हो नाका जाल्ल्या थंय उलयता आनी आय एम प्लेइंग टू द गॅलरी. लोकांक पिशान काडपाक गेल्या फावटी तेणी पोगो बील घातलें, नाटक केलें, सारक्या रितीन इंट्रोड्यूस करूंक ना, स्पिकराक फक्त लेटर केलें, मागीर तेणी रेझोल्युशन घातलें आनी तेणी आपल्या तोंडान सांगलें ही वॉज प्लेइंग टू द गॅलरी. जो कॉमन मॅनाचो आनी मिडल क्लासाचो तो सांगता वोट डिव्हिजनाचो. हो रेजिनाल्ड बीजेपीक उडोवपाक म्हणून येयल्लो, तो बीजेपी वांगडा आयज गेलो आनी एवरी टायम आमी हेच्याय पयलीं सांगताले की इलेक्शन टायमार आमकां कळ्ळें की हो रेजिनाल्ड बीजेपीचो एजंट म्हणून वावरता, जो काँग्रेसीन एजंट म्हणून वावरतालो म्हणून तेका ते काँग्रेसींच्यान भायर मारलो. सो तसोच हो रेजिनाल्ड कोणाचो जावंक ना. हो एक स्वार्थी मनीस आसा. तो बीजेपीचोय जावचो ना, तो लोकांचोय जावचो ना. हो आपले स्वार्थ सादपाक हांगा येयल्लो आसा आनी ह्या रेजिनाल्डाक जर कापासत आसा तेणी आरजीचें नांव घेवन दाखोवपाचें. 4 फावटीचो एमएलए तूं. हांव जोकर आसतलो, हांव 10 वरांचेर येवन लायव्ह येता तें तुवें असेंब्लीन मांडलें. थँक्यू. म्हाका असेंब्लीन खंय तरी म्हाका तुवें इनडायरेक्टली हाडलो. म्हाकाय ते असेंब्लीन वचोन थंय उलोवपाचें खंय दिसतालें पूण म्हाका तुवें नेलो तेका लागून तुजें देव बरें करूं म्हणटा. दुसरें आमी एक पयलें लास्ट क्वेश्चन कारण आमी इंटरव्यू हातूनच सोंपयता. कारगिल म्हणून सकयल बरयता. इज इट बिकॉज तुमकां तुम्ही म्हणू शकता की म्हणपाक सोदता कितें की कारगिल म्हणून थंय एक वस्ती आसा तो रेजिनाल्ड सपोर्ट करता म्हणून. वॉट एक्झॅक्टली इज इट? 100% कारण सपोर्ट खुबशे करता जाणांक जे थंय. कुट्टरेचे आतां खबर ना म्हणून. हय, कारगिल म्हणून थंयसर स्लम्स जाल्ले आसा. आमचे कॉमजात लँडाचेर स्लम जाल्ले आसा आनी ते झोपडपट्टी सगळ्या लोकांक सांगपाक सोदता की कुर्तोरी कॉन्स्टिट्युएन्सीन ऑलमोस्ट 5000 प्लस ही मायग्रंट वोटर्स जाल्ली आसा. हावसिंग बोर्डान आसा, कारगिल आसा, ती झोपडपट्टी आसा तितून आसा. म्हाका दिसता पंचवाडी अशें कितें तरी नांव आहा तेचें त्या वॉर्डाचें. वॉर्ड नंबर 28 भितर ऑलमोस्ट 700 प्लस वोट्स आसा. भितर 580 वोट्स मायग्रंटांची आसा आनी भितरली ऑलमोस्ट 280 प्लस वोट ही रेजिनाल्डाक पडल्या. हेच्या वयल्यान प्रूव्ह जाता की हो रेजिनाल्ड फक्त मायग्रंटांच्या वोटाचेर जिखोन येता आनी तेकाच लागून काल तुज्या इंटरव्यून तेणी पोगो कोण तो डिफायन करूंक ना. तेणी 15 वर्साच्या लोकांक 15 वर्साचे जे हांगा येतात आनी स्थायीक जाता तेंकां तेणी पोगोन भितर घेतला आनी आपूण हेंय म्हटलां की कायदो आपूण करपाक शकना. तो कायदो आसा तो आपूण चेंज करपाक शकना. पूण तुवें जेन्ना तेका विचारलें की तूं लॉ मेकर म्हटल्यार तेन्ना तेच्या कडेन आन्सर नासलो. बिंग अ लॉ मेकर जर तो सांगता आपूण कायदो करपाक शकना. पूण आनी एक तो उलयलो की जेन्ना तेणी रेझोल्युशन घातलें अनकॉन्स्टिट्युशनल रेझोल्युशन म्हणून तेणी घातलें पोगो बिलाचें. पूण ते रेझोल्युशनाक लागून हावसिंग बोर्डाचे वर्सां आसली ती 30 जाली हें मात तो सांगता. जर अनकॉन्स्टिट्युशनल रेझोल्युशन जर हावसिंग बोर्डाची वर्सां 10ची 30 करपाक शकता जाल्यार हे अनकॉन्स्टिट्युशनल कशें जालें. म्हणजे काल जो तो कितें उलयतालो इंटरव्यू सो तेणी आपलो व्हडलो जोक केल्लो आसा. जोकर कोण तो लोकांक तेणी प्रूव्ह केल्ले आसा आनी ह्याय फुडें तो जोकर कसो आनी तेणी गोंय कशें लुटला, कुर्तोरी कशें सोंपयला हें आमी सांगतले. आमच्या आमदारान जर बरयला तेजे लायज आमी एक्सपोज करतले जाल्यार वी मीन इट, वी 100% मीन इट एंड वी डोंट स्पीक टू द गॅलरी. तो म्हणटा आपूण गॅलरीक लागून लोकांक लागून उलयता ना लोकांक लागून उलयल्लो आनी लास्टाक तो त्याच्याच हितून तो कॉन्ट्राडिक्ट करता. आपूण म्हणटा की आय डोंट स्पीक टू गॅलरीज म्हणून. हांव कितें उलयता तें काळजांतल्यान उलयता. एकाच इंटरव्यून 4 फावटी तो आपली स्टेटमेंट चेंज करता. हेच्या वयल्यान इतलेंच कळटा हो रेजिनाल्ड हो फटींग एमएलए आसा जो असेंब्लीन फटींग उलयला, लोकांक कडेन फटींग उलयला आनी आतां पंचायत इलेक्शनाकूय तो फटींग उलयतलो आनी वोट घेतलो. देव बरें करूं. आमी शॉर्ट दवरता इंटरव्यू. परत एकदां तुमकां एक्चुअली स्टुडियोन आपूण मागीर मेळटले. आशिल्ले मनोज परब, रेव्होल्युशनरी गोवनाचे मुखेली. तुमी पळयतात हब एनकाउंटर ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.gonewsup.com. कीप वॉचिंग. थँक्यू.